गोंयांत फाटल्या 24 वरां भितर 74 कोरोना केशींची नोंद जाली, जाल्यार दोग जाणांक मरण येयलें. दुसरे वटेन सरकारान राज्यस्तरीय कर्फ्यू 6 तारखे मेरेन वाडयला. नव्या कर्फ्यूत कितें सूट आसतली हाचेर सरकारान कांयच सुचयल्लें ना. कोरोनाच्यो एक्टिव्ह केशी 945चेर पावल्यात, जाल्यार फाटल्या 24 वरां भितर 79 जाणां बरे जावन घरा गेल्यात. फाटल्या 24 वरां भितर 5694 जाणांच्यो कोरोनाच्यो टेस्टी जाल्यो. त्या प्रमाण गोंयचो दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट कमी आसा. आतां मेरेन 3195 जाणांक कोरोनाक लागून मरण आयलें, जाल्यार 15,43,183 जाणांनी कोरोनाच्या वासिनाचे डोस घेतल्यात. 7,35,711 जाणांनी पयलो डोस घेतला, जाल्यार 4,03,736 जाणांनी दोनूय डोस घेतले. फाटल्या 24 वरां भितर 6197 जाणांनी वासीन घेतलां. भाजपान फातर्फ्यां राष्ट्रीय भलायकी स्वयंसेवक मोहीम सुरू केल्या. उपमुख्यमंत्री तशेंच केपेंचो आमदार बाबू कवळेकाराचे हस्तुकीं ताचें उक्तावण जालें. कोरोनाच्या तिसऱ्या ल्हाराचे फाटभुंयेचेर हो उपक्रम घडोवन हाडला, कवळेकारान सांगलें. आता थर्ड वेव, काही एक्सपर्टांचे म्हणणे आहा की थर्ड वेव येवंक शकता आनी ताजे खातीर सुद्दां पक्षान एक एडवान्स पावल भरलें आसा. आनी तेच म्हणल्यारच आयज जे आमी सगळे बुथाचेर, प्रत्येक बुथाचेर, आज आमचे 48 बूथ आसा, 48 बुथा वयले दोन दोन मेंबर, एक जण, एक जेंट्स आनी एक लेडीज, अशे दोन एक मेंबर, जेणे करून 48 बूथ म्हणल्यार 96 मेंबर, जांकां आयज ट्रेनींग दिवपाचें प्रोग्राम आयज तेजी प्लॅनिंग केल्लें आसा. आनी ह्या हो पार्टीचो आमचो आदेश. तातूंत भितर फक्त आमचे पार्टीचे आतां सदांच सदावळ जे आसा, त्यांनी हो सगळे कडेन 40 मतदारसंघात हो कार्यक्रम दवरलो आसा. तेजे इन्चार्ज जे आसा गोंयचे, डॉक्टर शेखर साळकार आसा आनी आमचे केपेंचे इन्चार्ज जे आसा सगळ्या कार्यक्रमाचे, तो शर्मद गायकवाड आसा. पूण आयज आमचो उद्घाटन सुवाळो जालो. तो उद्घाटन सुवाळ्या निमित्त आमी सगळे जाण आशिल्ले. ताचे भायर आयज पांच डॉक्टर आपले पर्यंत पांच सत्र घेवपाचे आसात आनी पांचय सत्रां भितर ते प्रत्येक बुथा वयले दोन मेंबर, म्हणल्यार 48 बुथा वयले 96, 96 मेंबरांक ट्रेन करपाचे आसात, जेणे करून थर्ड वेव जेन्ना येतली, थर्ड जे वेव जर आयली जाल्यार आमी कशें रेडी आसपाक जाय. कित्याक एक जर बुथा वयले मेंबर जर एक दोन मेंबर रेडी जावप, रेडी ट्रेन करप म्हणल्यारच ते आमच्या बुथाचेर 11 जाणांची कमिटी आसतात, त्या बाकीच्या 11 मेंबरां सांगू शकता. उरलेले 11 मेंबर जेन्ना ते ट्रेन जातले, ते त्या त्या ग्रामपंचायती भितर जावं ते म्हणजे सरपंच, पंचायत मेंबर, प्रमुख कार्यकर्ते सगळ्यांक घेवन ट्रेन करपाक शकता. गोवा 365 खातीर केपेच्यान रमेश नायक राऊत.